तेन्ना त्या टायमार हांव अक्कलकोट केन्नाच पावूंक फस्ट टायम बसता जाल्यार स्वामींचे विचार उरले, उठता जाल्यार स्वामींचे विचार उरले. तितून म्हाका असो एक पण वृक्ष कसो वाडटा तसो मठ वाडो लागलो. नमस्कार आणि युवकार तुमकां सगळ्यांक माझ्या फाटली मूर्ती पळोवन तुमकां कळत आसतली की आमी सध्या आसा खंय. तर आमी आसा शिवोले गांवांत स्थित आसलेल्या आमच्या ह्या स्वामी समर्थाच्या मठान. ह्या मठाची अशी खासियत म्हटल्यार हांगासर एक मिनी अक्कलकोट असो ह्या मठाक गोंयभरान दर्जा दिलो वता आणि दर बेरेस्तारचे हांगासर हजारांनी गोंयभरचे जे भावीक आसात ते येवन दर्शन तशेंच महाप्रसाद आरतीचो आस्वाद घेवन हांगासल्यान वता. ह्या मठान आयलेल्या सगळ्या भाविकांच्यो ज्यो इच्छा आसा त्यो पूर्ण जाताना तांकां दिसून आयल्यो म्हणून हांगासर दर बेरेस्तारा खुबशी गर्दी आमकां भाविकांची दिसून येता. तशेंच आयज हांगासले जे संस्थापक अध्यक्ष श्री निलेश वेर्णेकर जावन आसा तांचो आज वाडदीस जावन आसा आणि ह्या मठाची जी वाटचाल शिवोले गांवांत आसली ती तांच्यांनी सुरवात केल्ली. तर चला आमी तांकां मेळुया आणि जाणून घेवया ही वाटचाल चालू करपा मागचो तांचो उद्देश, खंयच्यान तांकां हो विचार आयलो की तांच्यांनी ह्या गांवांत हो मठ चालू करचो आणि हांगासर कशी कितें सेवा जाता आणि दर बेरेस्तारच्या हांगा कितें कितें जाता तें आमी जाणून घेवया हांगासले अध्यक्ष श्री निलेश वेर्णेकर हांच्या तोंडांतल्यान. निलेश बाब, शिवोल आयज जो श्री स्वामी समर्थ मठ शिवोले आसा तेचे आयज तुमी संस्थापक अध्यक्ष आसात. आयज तुमच्या नेतृत्वा खाली हांगा मोठे कार्यक्रम जाता आणि आयज पर्यंत हांगा हजारो भाविकांचे देवदर्शनूय जाता, सगळे जाण मनोभावे सेवा करतात. तुमी सगळो परिवार एकजुटीन हांगा काम करीत आसतात. आयज जे आमकां भावीक हांगा पळयतात तांकां कितें सांगूंक सोदतात? सगळ्यान पयलीं हांव नमस्कार करता तुमकां सगळ्यांक. हांव निलेश वेर्णेकर, स्वामी समर्थ मठाचो संस्थापक अध्यक्ष. खरें सांगचें म्हटल्यार हो मठ सुरवात जाल्ली 2008 सालाक, 9 नोव्हेंबर 2008 सालाक. आनी ही सुरवात कशी जाल्ली की हांव पयलीं म्हाजें म्हणजे हें मठ जावच्या सुरू जावच्या पयलीं शिर्डी, अक्कलकोट हे साईबाबाचे स्वामी समर्थांचे दर्शनाक चालू आसतालो वर्सान एक 2-4दा. तितून 2008 सालान अशें जालें की आमी शिर्डीत आसले सगळे, दर्शन घेतलें आनी घरा येवपाचें आमचो सगळ्यांचो विचार आसता. सो तितून आमच्या वांगडचो एकलो म्हणलो की आमी अक्कलकोट या. तेन्ना त्या टायमार हांव अक्कलकोट केन्नाच पावूंक नासलो. फस्ट टायम त्या फरक पावलो. म्हणजे तेका तेंच्यान आमी अशें डिसिजन घेतली, चल शिर्डीसून आमी अक्कलकोटीचेर वचचें आनी अक्कलकोटसून आमी डायरेक्ट घरा येयले. अक्कलकोट आमी गेले जाल्यार म्हाका थंयसर अशें दिसलें की एक खेडेगांव आसता, तितून स्वामींचें सुंदर असो मठ आनी लायव्ह अशें दर्शन जावन महाप्रसाद थंयचो असो आसा की सुंदर असो. म्हणजे आमी असो महाप्रसाद म्हाज्या लायफान असो केन्नाच असो बरो इतलो बरो महाप्रसाद हांवें केन्नाच घेवंक. सो थंयसून आमी महाप्रसाद घेतलो आनी त्या हितूनसून हांवें थंय एक देणगी म्हणून एक थोडी देणगी दिली. सो ती देणगी दिल्या नंतर म्हाका तेंच्यांनी ती रिसीट फाडली आनी म्हाका एक फोटो दिलो, जो फोटो तुमी प्रत्यक्ष पळोवंक शकतात. हांगा तो फोटो आसा तो ब्लॅक एंड व्हायट. सो तो फोटो घेतलो आनी हांव बॅगान घातलो आनी हांव घरा येयलो. घरा येयलो जाल्यार म्हाज्या 2-3 दिसांनी, एक 2-4 दिसांनी म्हाज्या मनान विचार फक्त स्वामींचे येवंक लागले. बसता जाल्यार स्वामींचे विचार उरले, उठता जाल्यार स्वामींचे विचार उरले. तितून म्हाका असो एक विचार येयलो की स्वामींचो एक मठ हांगा कित्याक जावचो शिवोले. त्या प्रत्येका कडेन भायरच्या ठिकाणी सगळ्या गांवांनी बरी बरी मंदिरां साईबाबांची आसा, स्वामींचे अशें म्हाज्या तरी हितून दिसान आसलें. म्हाका एक मेळशे असले ते जाण आसता. त्या तितून संदर्भान की शिवोले स्वामींचो मठ जावचो म्हणून आमी ते 9 नोव्हेंबर 2008 हो दीस थारायलो आनी आमी ह्या मठाची सुरवात केली. सुरवात करता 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 6 म्हयने आमी कांयच केलें ना. एक ल्हानशा फातर बेश्टें फातर धरून मुंडो धरून पिळो मारून तो स्वामींचो फोटो लायलो. आनी नंतर 6 म्हयन्यांनी आमी एक ल्हानशी शेड बांदली 30 बाय 30 स्क्वेअर मिटर आनी तेचेर पत्रे मारून आमी सुरवात केली. हळू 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 1-2 वर्सां गेली आमकां. एक भक्त असो येयलो की आपूण एक दीस वाजयता हांगा आनी तितून आपूण महाप्रसाद
सुरू करता म्हणून. त्याच्या पयलीं आमी एक बेरेस्तार अशें थोडेशे एक आरती म्हटले गेले. आनी तेन्ना म्हाज्या बरोबर हे आरती मंडळ बी आसा पळय ते तेन्ना कोण ना. तेन्ना हांवें स्वता एकलोच जाल्यार एकलोच बसून आरती म्हणप बेरेस्तारची एक आरती म्हटली गेलो. आनी अशी करता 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 अशें जालें भक्त 5 भक्ताचे 10 भक्त 10चे 100,000 आतां दर बेरेस्ताराक 10,000च्या वयर भक्त हांगा सबंद गोंयचोच न्हू जाल्यार आमचे लागीं आसपास म्हणजे महाराष्ट्र लागीं आमचे शिरोड्या बेंगुर्ल्या पडले हांगा तुका कारवारसून भक्त येतात आनी सबंद गोंयच्या वाठारांसून म्हाका दिसता काणकोणसून मडगांवसून फोंडेसून इकडेन दोडामार्ग साखळे चुले सगळे तो ह्याना मुद्दम हांगा ह्या मठाक भेट दिता कारण हांगल्यो ज्यो आरती ज्यो आसा ह्यो आरती म्हाका दिसता सबंद गोंयच्या वाठारांनी मंदिरांनी म्हटल्यार तर त्यो आरती कश्यो आसा साईबाबाच्यो आरती आसता तितून स्वामी समर्थाची आरती आसता गजानन महाराजाची आसता गणपतीची आसता विठ्ठलाची आसता अश्यो मिक्स आरती आमच्यो ह्यो जाता त्यो भक्तांक इतल्यो अश्यो आवडटा त्यो एकदां आयकल्या नंतर परतून भक्त हांगा परतून त्यो आयकपाक 100% येता आणि खूप भक्त हांगा बरोबर तुम्ही आता सांगितलं हे सांगता म्हणटा की हांगा एक वटवृक्षाचो व्हडलो असो मठ तयार जालो कित्याक असो एक मठ बांदता तेन्ना एक जागा जायी आसता आनी ही जागा तुमकां कशी कितें उपलब्ध जाली कितें आसा हें अशक्य ही शक्य कशें जालें आनी येदे व्हडले मठाच्या रूपान कशें जालें हे थोड्या भाविकांक सांगचें जालें कितें कशें की ही जागा जी आसा ही गव्हर्मेंट जागा ही एक्वायर केल्ली जागा आनी ही शेतां जी आसा ही कोमनीदत शेत ही शेत तें कशें आसलें ही शेताचें सुद्दां रिलेशन ज्या जाग्यार मठ आसा त्या जाग्याचें सुद्दां रिलेशन अशें आसा की म्हाज्या पणज्यांचें म्हणजे आजयेचे बापायचें ही त्याचें शेत आसलें म्हणजे तें कशें आसा गव्हर्मेंटान एक्वायर केल्लें आसा आनी एक्वायर करून तितून अशें जालें की आमी हे आमचो प्रोसेस चालू आसा आनी लो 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 ह्या जाग्याक अशें जालें म्हाका नको ह्या जाग्याचें आनी कितें पूण वटवृक्ष कसो वाडटा तसो मठ वाडो लागलो जो आकार जो आसा मठाचें बांदकाम जें आसा दिसान दिसान आतां सुद्दां सद्या काम जोरान चालू आसा फाटल्यान आमी अन्न क्षेत्राचें केल्लें आसा आनी खास करून आमी एक अन्न क्षेत्राचे वयर एक हॉल केला त्याच्या वयर जे हॉल आसा हे हॉल आमचे बाल भवन आमी करूं शकता आनी खास करून आमी हांगा एक पॅकेज दिल्लें भक्तांक लागून एखादो कोण लगीन जाता हांगा जाल्यार फूल तेका आमी पॅकेज दिता फूल कशें अरेंजमेंट आमी केला हॉल डेकोरेशन मागीर जेवण जें आसा जें तुका मेनू कसो लागता भायर जर समजा एक 500 लोकांचें तुका एक 2 लाख रुपया सांगता जाल्यार तितूनसून आमचें अशें आसा की आमी तितल्याच लोकांचें जेवण तुका 30% या 40% आमी डिस्कावंट दिता कारण हांगा आमकां कशें आसा की भक्तांचें बरें जावचें आमी सेवेक आसा हांगा आमी सेवा करची भक्तांची ह्याच दृश्टिकोनान आमी ते अशें पॅकेज दिलेलें आसा लायक की राज्यान म्हणजे आमच्या गोंयान एक पयलीं मेर्शे आनी आतां आमगेर बेतीन अशे एक 2 स्वामीच्यो मुर्त्यो आसा आनी ही जी आयज स्वामी समर्थाची मुर्ती शिवोले मठान आसा ही हांगा मुर्ती निर्माण करपाचो अथवा पुजन करपाचो एक विचार कसो येयलो आनी तेजे उद्धार कसो कितें जालो त्याच्या बद्दल पयली म्हायती दी कशें जालें आमचो जी दाखयला आनी फोटो दाखयलो तो फोटो जवळ जवळ एक 6 ते 7 महिने तसोच आसलो म्हणजे ते राजमंत्री केल्लो मागीर अशें जालें की आमी समर्थाची धाकटी मुर्ती हाडची तितून कोण तरी म्हणलो आपूण ती मुर्ती दिता म्हणून तितून ती ही धाकटी जी मुर्ती आसा हांगा सादारणची 1.5 फुटाची ही मुर्ती तेन्ना आमी ती तेन्ना पुजेक लायली केन्ना आतां 2009 आनी करता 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 अशें जालें की भावीक भरपूर वाडूंक लागले भाविकांची कामां जावं लागली त्या संदर्भान आमी 2012 जी मोठी मुर्ती आसा 4.5 फूट बसोन मुर्ती आसली 2012 आमी स्थापना केली प्राण प्रतिस्थापना म्हणटा आनी मोठे संख्येन आमी अशें की आख्खे गोंयचे भक्त हांगा जवळ जवळ ते दिसा म्हाका दिसता गोंयचो आख्खो भक्त हांगा स्थापने वखदार हांगा आनी बरें आमी गायन सुद्दां दिसता अजित कडकडे हांचे सुंदर अशें गायन सुद्दां दिसता जालें आनी 2012 आज 2024 जालें जवळ जवळ 12 वर्सांनी परतून ह्या मठाचो आकार जवळ म्हणजे पयलीं आसता तेतून आमी वाडत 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 अशें स्वामी समर्थ मठाचें हें जें बांदकाम आनी लोकांचो हितून हातभार लोकांनी सपोर्ट केलो आनी ना म्हटल्यार फाटल्यान येदें व्हडलें हॉल आसा सादारण 1000-1500 भक्तांक ते पुरेपूर तेचो आमी महाप्रसादाचो तांकां लाभ फुडें इन फ्युचर दिवपाक शकता आनी इन फ्युचर आमचे फुडें जे हॉल येतले
जवळ जवळ 1000 भक्त फुडें बसतले तसो आमचो फुडें फुडलो फ्युचर प्लॅन आसा. हें फक्त आमचें कशें आसा, भक्तांचें बरें जाता, भक्तांची सेवा जाता. ते सेवेक लागून आनी म्हाका आमचे जायते भक्त सादारणशे म्हापशेसून मांद्रेसून पारशेसून पेडणे आनी बार्देस तालुक्यांतले भक्त जे आसा हांगा पळय इतली सेवा करता, इतले हांगा म्हाका तेंचो सपोर्ट खरेंच तेंचे हांव कौतुक करता. कारण तेंच्यांनी भरपूर म्हाका हांगा सपोर्ट केल्लो आसा, मदत केल्ली आसा. महाप्रसाद जवळ जवळ दर बेरेस्तारा 8-9 हजार भक्त येतात. श्रावणातले तर 12-13 हजार भक्त प्रसाद महाप्रसाद लागतात. आणि हे सगळे अरेंजमेंट करप ही फकडाची कामां हांव एकटो करूंक शकना. तितून एक टीम वर्क आमची मठाची प्लस आनी जे सेवा करता भक्त ते भक्त बार्देश आनी पेडणे आनी इतर जे गोंयचे जायते भक्त हांगा मदत करता. हांव तेंचे खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा तेंचे. कारण तेंच्या हेल्पान हो येदो व्हडलो महाप्रसाद आमी हाताळटा. आमचो दनपारां 2 महाप्रसाद सुरू जाता, तो बद्द नॉन स्टॉप रातच्या 11 पर्यंत महाप्रसाद आसता. आनी असो हो महाप्रसाद आमच्या गोंयांत आनी खंयच्याच मंदिरांत ना. जाण आमी आसा खूब कडेन, पूण 2 वरां नाजाल्यार 3 वरां महाप्रसाद आसता, एक टायम आसता. आनी हो नॉन स्टॉप म्हणजे हितून कशें अरेंजमेंट करता भक्त, कशी सेवा करता ते तुमी जाणातले. स्वामी म्हटलें की भिवू नको, मी तुमच्या पाठीशी आहे. हे अशें म्हणटना जे हांगा जे भावीक येतात तेंचो अनुभव कितें आसा, की तेच्या बद्दल थोडी हें सांगचें म्हटल्यार म्हाका दिसता हांगा भक्त जे येतात ही आपली मागणी मागता. कितल्याच भक्तांचो अनुभव जेंचे कोणाची कामां जाल्लीं आसा, फॉर एग्जाम्पल कोणाक भुरगीं नासलीं भुरगीं जाल्लीं आसा, कोणाचें लग्न जालां आपलें लग्न जाल्लें, जायतीं म्हणजे कोण हॉस्पिटलान आसा म्हणजे ICUन आसा ते सुद्दां भक्त हांगले तीर्थ व्हरोन हांगलो दोरो बांदून तांकां दिवन ते सुखरूप म्हणटा ते परत घरा पावून परतून स्वामीच्या सेवेक हांगा येयल्ले आसा. आनी कितल्याक भक्तांनी म्हाका पर्सनल सांगलेलें आसा, भाई आमचे कशें जालें कशें जालें म्हणजे खूब खूब हांव तुमकां सांगूंक शकना. म्हाका दिसता जवळ जवळ म्हाका दिसता 500 तरी भक्तांनी म्हाका सांगलेलें आसा. 500 वयर म्हणून येता जे भक्तांची कामां जाल्लीं आसा. आनी तेंची कामां जावन तेंच्यांनी अशें केलें की ते आनीक कोणाक तुमचे भक्त म्हणजे हांगा जो हे स्वामींचे भक्त हे वाडपाक कारण कितें की हांगलो स्वामी समर्था कडेन जे कितें मागता ते म्हाका दिसता अशें की सगळ्यांची कामां पूर्ण जाता. तितून कोण तरी म्हाजे जाल्या उपरांत दुसऱ्याक सांगता आनी दुसरो तो येता विशेन अशें एक भक्त तयार जाल्ले आसा. आनी तितून एक कमीत कमी 10-12 हजार भक्त दर बेरेस्तार हांगा लाभ घेता दर्शनाचो आनी महाप्रसादाचो. स्वामीचें मूळ ठिकाण अक्कलकोट आणि शिवलिंगड याच्या बद्दल कितें सांगू शकता तुम्ही? आतां सांगचें म्हटल्यार जायते भक्त सांगता की अक्कलकोट खूब पयलीं भक्त खूब वयताले आनी आतांय वयता, पूण आतां म्हणटा हें शिवोले स्वामी समर्थ मिनी अक्कलकोट जाल्लें आसा. आनी खरें म्हणटा तें की अक्कलकोटाक जशी गर्दी जाता, अक्कलकोटाक जसो महाप्रसाद आसता, अक्कलकोटाक जशी मागणी मागल्या उपरांत जाता, सेम शिवोले स्वामी समर्थ मठान ह्याच संदर्भात सगळो भक्त नेटान म्हणटा तशें आरतीक आनी महाप्रसादाक आनी आपली मागणी घेवन येता. भरभराट जावची आयज आसात कांय प्रॉब्लेम ना, पूण हेच्यापेक्षा अदीक जावची हेका लागून ह्या मठ परिवारा तर्फे नवीन कितें योजना आखल्या? नवीन योजना म्हणजे कशें आसा, डे बाय डे कन्स्ट्रक्शनाचें हांगा काम चालू आसा डे बाय डे. आनी आमी प्रत्येक भक्तां कडेन आमी एक्सपेक्टेशन करूंक शकना. आनी भक्त आपल्या परीन कितें 100 रुपया 500 रुपया 1000 रुपया दिता आनी तेच्यान फुडें वयर भक्त कोण दिता तितून जें कन्स्ट्रक्शन जें आतां चलता तेका लागून आमी एक निर्णय घेतलो आसा. आमी देणगी कुपन डोनेशन हें दवरलेलें आसा आनी आमी हे तिसरी आमची पावल आसा. हेच्या पयलीं 2 आमी केल्ले ते कशे 2 व्हिलरूच गाडयो आसता. तेन्ना पयले दवरलेले 3 गाडयो, सेकंड टायम जाल्यो 5 गाडयो. आतां आमी मोठें डिसिजन घेतलें आसा की नॉर्थ गोवान तरी आतां सांगचें म्हटल्यार हांगा म्हणजे सांग्यार आनी केप्यां ह्यो लॉटरी लोकांक आयज ह्या फारां मेळ्यो ना. आनी तेंचे विदीन 24 आवर्सान 1.5 लाखभर अशें लॉटरी तेंचे सोंपलेले आसा. आनी तेंकांय सुद्दां तेंकां सुद्दां एक खूब परिश्रम घेवचे पडले ह्या स्टेजीर पावपाक लागून. जवळ जवळ 37 इयर्स तेंकां लागले. आनी आमी स्वामीच्या आशिर्वादान आनी सगळ्या भक्तांच्या आशिर्वादान आमी एक देणगी कुपन दवरलेलें आसा. आनी तितून आमी 5 4 व्हिलरी दवरलेले आसा, 3 2 व्हिलरी आसा,
लॅपटॉप मोबायल TV सायकल अशी जायती अट्रॅक्टीव प्रायजीस आसा आनी तितून आमी एक लॉटरीची किंमत 500 रुपया दवरलेली आसा आनी आमी जाले 2 गुरुवार जाले आमी ह्यो लॉटरी सोल्ड केल्ली आसा आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा आनी खरेंच जर कोणी लॉटरी काडली ना जाल्यार प्लीज तेंच्यांनी स्वामी समर्थ मठान हांगा येवन तुमी एक तरी लॉटरी काडून ह्या स्वामी समर्थ मठाक तुमी मदत करची अशें म्हजे कडेन आव्हान करता. स्वामी समर्थाचे खास तुमचे भजन कार्यक्रम जातात आणि विविध ठिकाणी तुम्ही भजनाचे कार्यक्रम करतात श्री स्वामी समर्थ मठ परिवारातर्फे. सपोज कोणाकूय आता कितें आसा चतुर्थीचो काळ आसा किंवा फुडें आनी वेगवेगळे धार्मीक विधी जातात ह्या दरम्यान कोणाक जर सपोज हे तुमचें भजन आपल्या घरात किंवा खंय सार्वजनीक ठिकाणी करचें जालें जाल्यार तुमचें कशें कितें आसता म्हणजे मानधन किंवा जे कशें कितें आपोवपाचें तुमचें. आमचे आतां पळय आरती मंडळ सुरू जावन जवळ जवळ आमकां 8 वर्सां जालीं 8 to 10 years जालीं. आमचे सबंद गोंयांत आज आमचे नॉर्थ आनी सावथ जर म्हणशी जाल्यार आमचे 436 कार्यक्रम गोंयांत जाले आनी शिर्डीच्या साई मंदिरान आमचे 3 फावरां आरती जाली. अक्कलकोट स्वामीच्या मठान 2 जाले. नरसिंहवाडी नरसोबाच्या वाडी त्याचं 1 जालें. कर्नाटकात जेणे की स्वामी समर्थान आपल्या हातांतली गोटी जे नायडू यांच्या मठान दिली थंय 2 साजरे करून जाले. आनी गोंयान न्हू कर्नाटकान न्हू महाराष्ट्रान न्हू जाल्यार आमकां भायल्या देशांत आरती सादर करपाक स्वामी समर्थान आशिर्वाद दिलो आनी आमी दुबय सारकिल्ल्या देशांत आमी आमच्यो आरती सादर करून येयल्यो आसा. आतां आमकां कितलींच वर्सां जालीं गणेश चतुर्थीच्या काळान तशेंच आनी इतर नवरात्रांत आमकां इतलें आमंत्रण आसता. आतां ह्या गणेश चतुर्थीक फूल आसा आनी आमच्यो आतां सद्या एट प्रेजेंट ह्या म्हणजे श्रावण म्हयन्यान तर आमी म्हाका दिसता कितलेच प्रोग्राम केले. आमचें मानधन म्हणजे अशें आसा आमी पटवाद आनी सावंड जो आसा तो आमी स्वता आमचो पटवाद पेटी तांकां मानधन दिता आनी जे थोडे कितें सुबेज म्हणजे ते मानधन सुबेज कितें मेळटा तितूनच ते आमी एक फंडार्थ म्हणून अशें दवरता. स्वता आमी केन्नाच अशें एक्सपेक्टेशन करून आमी पयशे केन्नाच अशें भायर आमची सेवा आसा जशी मठान सेवा करता तशी भायर सुद्दां आमी वयता गावपाक जाल्यार ते सेवा आसा आनी तितून म्हाका इतलें बरें दिसता की म्हाजें दिसता जवळ जवळ अख्ख्या गोंयांत 100 तरी सत्कार जाले प्रत्येक मंदिरांनी मठांनी. खंय गेले की म्हाका ते एक बरो मान दिता बरो गायक तितून म्हाका तेंच्यांनी सत्कार केल्ले आसा. अशें करून म्हाका 100 वयर म्हाजे भोवमान सत्कार अशें जाल्ले आसा. निलेश बाब आयज खास करून जो तुमचो आयज वाडदिवस आसा न्ही ह्या वाडदिवसाच्या निमतान तुमचो वेळान वेळ काडून आमकां टायम दिवन जी आमची स्वामी समर्थाची जो शिवोले मठान हांगा बसलेलो आसा तेची माहिती सगळ्या लोकां पर्यंत म्हापसा रिपोर्टर चॅनलच्या वतीन दिली म्हणून चडांत चड म्हापसा चॅनलच्या वतीन तुमचें देव बरें करून दिता. हांवूय तुमचे म्हापसा रिपोर्टर तुमचे खूब खूब धन्यवाद आसा कारण तुमचे चॅनल जे आसा हें गोंयांत घर तुमचे चॅनलाची वावर जाता आनी बरें काम करता. खास करून म्हापसा रिपोर्टर हे चॅनल म्हटल्यार खूब जाणांच्या तोंडान येता आनी खूब कडेन ब्रेकींग न्यूज सुद्दां आसता तेंची. हांव म्हाज्या वाडदिवसाच्या निमित्तान तुमी म्हाजे कडेन येवन खरेंच मठान येवन तुमी म्हणजे म्हाजी 2 शब्द तुमी आयकून तुमी हे घेतले बद्दल तुमचे हांव खरेंच मनानसून काळजान सगळ्यांचे तुमचे हांव धन्यवाद दिता आनी तुमकां तुमच्या चॅनलाक ह्या फुडें स्वामी कडेन म्हाका भरभराट जावची आनी तुमकां सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा देव बरें.